बिलां कितें वाडपाचीं म्हणून अशें कितें आहा? नाही JERCच्या याच्या प्रमाणे प्रत्येक वर्सा आमकां ऑडिटींग करचें पडटा आनी तातूंत जो शॉर्टफॉल जाता आमकां लॉस जाता तो भरून काडपाचो प्रयत्न आसता. आतां इतलो इन्फ्रास्ट्रक्चरा खातीर आमी काम करता. आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर हो टॉप क्लास इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा म्हणून आमी बी प्लसा वयल्यान ए जाले आनी आतां आमी ए प्लसाचेर वतले. हेच्या वयल्यान तूं लक्षांत हाड की आमकां एक 5 पैसे 10 पैसे जर वाडले जाल्यार ते सोदचे पडटले, कारण कामूय तशें चल्लां. काम जर तशें चालू नाशिल्लें जाल्यार हांव तेजेर ओगी रावतलो. पूण आमचें जें काम चल्लां पावर डिपार्टमेंटान तें न भुतो न भविश्य. सर पूण लोकांक त्रास न्हू सर, पत्ते पयशे बिलांचेर पयशे वाडले ना. पूण अंडरग्रावंड केबलींग कोणाचें जालां. अपग्रेडेशन ऑफ सबस्टेशन लोकांचेंच जालां. अपग्रेडेशन ऑफ ट्रान्सफॉर्मर लोकांचेंच जालां. तें कितें फक्त गव्हर्मेंटाचें करूना आमी लोकांचेंच काम करता. कॉमन मॅन वील हॅव टू कॉमन मॅनाक 5 पैसे चड न्हय. आमचो रेट इज व्हेरी गूड रेट एज कम्पेर्ड टू अदर स्टेट. आमी लायट मॅन्युफॅक्चर करना, बाकीच्यो स्टेट लायट करता आनी तांचो रेट 5 आसा, आमचो तो रेट 2 आसा. तांचो रेट 8 आसा, तो आमचो 3 आसा आनी तांचो रेट 12 आसा, तो आमचो सर्वसामान्य मनशाक तुज्या आनी म्हज्या सारक्या तो 5 रुपया आसा. जो 12 रुपया रेट आसा बाकीच्या स्टेटींनी तो आमचो 5 रुपया आसा. हेचे वयल्यान एक सिद्ध जाता की गोंयांत खूब कमी रेटान आमी इलेक्ट्रिसिटी दिता आनी ती दिवपाकूच जाय. त्या बद्दल म्हाका कांय ना, हांव कितें उपकार करना कोणाचे. पूण इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना आमी अपग्रेड करता तेन्ना खंय ना खंय आमकां हे पयशे घालचे पडटा आनी त्या खातीर आमचो तो प्रयत्न आसा. सो 5 पैसे वाडटलो म्हणटा तो 5 ते 25 पैसे. म्हणजे हाय टेन्शन जी लायन आसता 33 kV 11 kV आनी मोठी कनेक्शनां आसता इंडस्ट्रियल थंय 25 पैसे पर्यंत वाडटले.